सगळ्यात पयलीं प्रिंट मिडिया, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया आनी सगळे बाकीचे मिडियाचे भाव हांव काळजांतल्यान नगरपालिकेच्या वतीन आनी मडगांवच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा. कारण 2 मार्चाक मडगांवां कार्निवाल जालो आनी काल 16 मार्चाक मडगांवांत शिगमो जालो. म्हाका दिसता फक्त मिडियाचें टोटल सहकार्य आमकां मेळ्ळें. हाका लागून तुमकां हांव काळजांतल्यान पयलीं सगळ्यान कावन्सिलाच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा. ह्या दिसांनी कांय बातम्यो सर्क्युलेट जातात की कोण तरी प्रेसाक वता, मिडियाक वता आनी एलिगेशन्स करतात की आमी लाखांनी कितलेशेच पटींनी फी वाडयल्या, कितलेशेच फी वाडयल्या आनी खास करून एलिगेशन मडगांवच्या आमदाराचेर केल्लें वता. हांव खास हें आज तुमचे मुखार सगळें टोटल ब्रिफींग दवरपा लागून म्हणजे पयर आमी जवळ जवळ 27 फेब्रुवारीक कावन्सिलाची स्पेशल मिटींग जाली. म्हणजे गेल्ली कितलींच वर्सां म्युनिसिपालिटीच्यो जितलेच हावस टॅक्स जावं, ट्रेड लायसन्स जावं, अदर ऑल टायप्स ऑफ डिफरंट हांव डिटेलान सांगता. तो केन्नाच रिवायज केल्ले गेले ना, तशा तशें आशिल्ले आनी हाती लावन आशिल्ले. आमचो हेतू इतलोच आशिल्लो की कॉमन मनशाक ह्या तकलेर पेस पडची न्ही. ह्या दृश्टिकोनांतल्यान जवळ जवळ 8 ते 10 दीस म्हणजे चीफ ऑफिसर, ME म्युनिसिपल इंजिनियर, आमची AO आनी ATO आनी हेड क्लास सगळे स्टाफ सगळे आनी VCP सद्या इतले आमी प्रेस करूंक बशिल्ले सगळे मेळून आमी ती मिटींग घेवचे पयलीं 10 दीस तर ती स्टडी केली. 10 दीस स्टडी करतना अशें जालें की कसली तरी आमी कसली फी वाडयतली. आमी एक बाकीच्या म्युनिसिपालिटी म्हणजे टोटल गोंयांत 14 म्युनिसिपालिटी आसात तांचोय आमी आढावा घेवचो. तांचे कडेन आमी तांचे सगळें लिस्ट मागयलें. हे कॉर्पोरेशन सिटी पणजे जावं, वास्को म्युनिसिपालिटी जावं, म्हापसा म्युनिसिपालिटी A आनी B क्लास ज्यो म्युनिसिपालिटी त्यो जावं, हांचे कडेन आमी तांचे सगळे रेट्स आमी घेतल्यो आनी आमी कंपेरिजन केलें. आनी आतां आमी रेट जी पळय आनी ह्यो आमी करतकीर 1 तारखेक 1 मार्चाक आमी हे न्यूजपेपराचेर पब्लीश केलें. ताजे फाटल्यान कायद्यान पब्लीश केलें की लोकांक इंटिमेशन की 1 म्हयनो पब्लिकेशनाक टायम सारकी न्ही, 1 म्हयनो पब्लिकेशनाक टायम दिवचो पडटा आनी आमी पब्लीश केलें. फाटल्या दिसांनी हांवें पळयलें कोण तरी मडगांव म्युनिसिपालिटीचेर एलिगेशन खास करून म्हणजे आमदाराचेर एलिगेशन केल्लें वता. आमदाराचो ह्या रोल फी वाडोवपाक हातून कसो येता, ताजेर एलिगेशन करपाक हातून ताजो रोल कसो येता, हें मुद्दम हांव प्रेसाक रिक्वेस्ट करता. हें तुमी मुद्दम प्रसार माध्यमाचेर हाडचें. कावन्सील आमी चलयतात, चीफ ऑफिसर जावं हे सगळें म्हणजे टोटल कावन्सील 25 जाणांची कावन्सील चलयतात. आनी कावन्सिलाचें कितें बरें वायट हें आमकां पयलीं चिंतचें पडटा. आमचो हेतू आसा की खंयच्याच कॉमन मनशाचेर खंयच्याय बारीक मनशाचेर तकलेन ना ह्या लोकांचो राग काडया आनी ताचेर तकलेर फायनान्शियल बर्डन घालया, असो दृश्टिकोन कसोच ना. हांव विनंती करता सगळ्यांक कोणाकूय मिसगायड करचें न्ही, कळ्ळें, कोणाक मिसगायड करचें न्ही. आनी कित्याक कितें हे म्युनिसिपालिटीन स्टडी करून उलोवचें. म्हजे कडेन टोटल सगळें टोटल डिटेल्स आसा. ताका लागून हांव मुद्दम आज स्पेशल चीफ ऑफिसर, ME, AO, ATO आनी VCP घेवन मुद्दम सगळ्या ऑफिसरांक घेवनूच कित्याक हो टीम एफर्ट काम केल्ले कडेन आसा. 2004 आमी रेट्स रिवायज केल्ल्यो जावं पळय तुमी कितले वर्सां जाल्ले आसतात. आनी कंपेरींग टू आतां आमी रेट फायनलायज केल्या ती पसून कंपेरींग टू वास्को आनी पणजे आनी म्हापशा हाज्याकय कमी आसा. हांव 2-4 एग्जांपल दिता. सगळ्या पयलीं ट्रान्सफर ऑफ हावस टॅक्स कळ्ळें न्ही. पणजे म्युनिसिपालिटीक 5,000 रुपया आसा पर हावस टॅक्स, वास्को आसा 3,000 रुपया आनी आमचें आशिल्लें 3,000 रुपया. आमी 3,000 वयल्यान ते 1,000 रुपया वाडयले 4,000 रुपया केले. सो पणजे अजुनूय 5,000 आहा, कळ्ळें. म्हापशा ते 5,000 करपाचे आसात. सो आमी 1,000 वडून 4,000 वाडयला. की इतले वर्सां ते हें करना. आमी ह्यो रेट्स वाडयतना एक इम्पॉर्टंट गोश्ट म्हणटा, ह्यो रेट वाडयतना आमी 100% आमकां प्रॉफीट कितें उरचें, 100% सेविंग्स ह्या दृश्टीकोन करना. आमी सारके बॉर्डरीचेर आसात. घडये ती थोड्या आयटमाचे पर्संटेज 15-20% वयर आसूं शकता, पूण आमी ते बॉर्डरीचेर स्ट्रीमलायन केला. प्रॉफीट म्हणजे सेव्ह म्युनिसिपालिटी कारण आयज म्युनिसिपालिटीची सॅलरी जाता 2.57 crores.
तरी आसतना आमी पयर गव्हर्मेंटाक एप्रुवल घेवन आमी आउटसोर्स एजन्सी आसा पळय हाजे आमी बर्डन आमी पेमेंटाची कमी केले. आमचे 2.5 crores आमकां म्हयन्याक आमचे सेविंग लागता प्लस सॅलरी लक्षांत दवरात 2.5 crores पर मंथ स्टाफाची सॅलरी. ताजे नंतर इंटरनल म्युनिसिपालिटीचो खर्च आसता, गाडयो रिपेर कर आनी हें रिपेर कर, स्टेशनाचे ऑफिसाचे खर्च, बारीक बारीक खर्च, हो धरले जाल्यार जवळ जवळ 3 कोटीचेर पावता. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान रेव्हेन्यू आमी सिस्टमूय कमेस केल्या. आतां ह्या 2-4 म्हयने आमकां पेमेंटाक व्हडलोसो प्रॉब्लेम जाला की फाटी आमी डिसिजन घेतिल्लें प्रत्येक जो EMI आसा हो फिल्डार वतलो आनी 4 EMI आसा फिल्डार वता आज पर्यंत चालू आसा. एक EMI पर डे 10 प्रिमायसीस चॅक करता. फॉर एक्झाम्पल मनशागेर गेलो ताजे शॉपाचे वता ते हावस टॅक्स घेतला तो ट्रेल लायसन करता. आमकां आतां कळत आयलां जवळ जवळ 40 to 45% लोकांनी ट्रेड लायसन घेना लोक बिझनस करता. आमी तांकां काय करूया, आमी तांकां रिक्वेस्ट करतात, तुमी खुबशे अशे लोक येतात पेमेंट करतात आनी ट्रेड लायसन काडपाक येतात. खुबशे लोक येतात आनी तातूंतल्यान इन्कमूय थोडे म्हणजे तितल्या प्रमाणान येवपाक लागला. आतां फॉर एक्झाम्पल तुमकां एक सांगलें दुसरें अदर दॅन ब्लड रिलेशन रेजिडेन्शियल पणजी म्युनिसिपालिटी घेता 10,000 रुपया, वास्को म्युनिसिपालिटी घेता 3,500 रुपया, मडगांव म्युनिसिपालिटी घेता 3,000 रुपया. ती 3,000 वाडोवन आमी 5,000 केल्या. हांगा मातसो इल्लो पर्संटेज वाडटा इतलें हांगा कळ्ळें. मागीर ब्लड रिलेशन कमर्शियल प्रिमायसीस पणजी म्युनिसिपालिटी घेता 8,000 रुपया, वास्को म्युनिसिपालिटी घेता 4,000 रुपया आनी मडगांव म्युनिसिपालिटी घेता 3,000 रुपया. तो आमी वाडोवन 5,000 रुपया केला. कळ्ळें न्ही. हें रेअर आसता, ह्यो म्हणजे रेग्युलर हें आसनाय. अदर दॅन ब्लड रिलेशन पणजी म्युनिसिपालिटी घेता 15,000 रुपया, कळ्ळें न्ही. वास्को म्युनिसिपालिटी घेता 4,500 रुपया आनी मडगांव म्युनिसिपालिटी घेता 3,000 रुपया. पळयात कंपेरिजन रेट्स पळयात, कळ्ळें न्ही. आमी तो वाडोवन आमी कशें केलां आतां हें जें आसा पळय आमी अप टू 20 स्क्वेअर मिटर अमकी रेट दवरल्या. मागीर 20 स्क्वेअर मिटर आतां कशें आसा म्युनिसिपालिटी ट्रेड लायसनाचें कशें आसा पळय आमी ट्रेड लायसन इश्यू करतात. एक धाकटें समज शॉप आहा 20 स्क्वेअर मिटर ताका 1,800 रुपया आमी 1,800 न्ही 1,500 कितें तरी अमावंट आहा 1,547 हो अमावंट आमी ट्रेड लायसन घेतात. आनी 200 स्क्वेअर मिटर मॉल आहा ताकाय तीच रेट. हें आमी रेक्टिफाय केलां, कळ्ळें न्ही. म्हणजे धाकटे शॉप आसला ताकाय तीच रेट ट्रेड लायसन आशिल्ली मडगांव म्युनिसिपालिटी. व्हडली म्युनिसिपालिटी व्हडली प्रिमायसीस आसा पळय ताकाय रेट टीम आसा. आमी तें स्टेज वायज केलां. स्टेज वायज म्हळ्यार कशें अप टू 20 स्क्वेअर मिटर आसा तशी दवरपाची 1,500 तशी दवरपाची. काय मागीर 10% कितली पर्संट वाडली बेजीक 2,500 दवरला. एबाव 20 स्क्वेअर मिटर ताका पर स्क्वेअर मिटर आमकीच वाडोवपाची. एबाव 50 स्क्वेअर मिटर ताका अशें वाडोवपाचें आनी एबाव 100 स्क्वेअर मिटर ताका म्हणजे स्टेज वायजच केलां. म्हणजे तातूंतल्यान कोणाक आतां फॉर एक्झाम्पल मॉलाक आमी 2,500 लावूंक शकना. हें गोंयांत खंयच ना. अदर स्टेटीचे म्हणटा सोडून गोंयांत हें खंयच ना. मागीर मडगांव म्युनिसिपालिटीचें इतलेंच आसा. तातूंतल्यान ताजे नंतर आतां पळयात इन्कम जे काडपाक येता. एक इन्कम जो एप्लाय करता पळय आमचे 5 काय 6 ऑफिसर त्या हितून इन्कमा इनवॉल्व आसता. 6 ऑफिसर कशे इन्कम पयलीं करता इनवॉर्ड घेता पयलीं एकलो मनीस. इनवॉर्ड घेतकीर ताका EMI लागता. EMI तो ताजो रिपोर्ट घालता. EMI रिपोर्ट करतकीर तो टायप करचें पडटा. टायप कर 3 जाले. टायप करतकीर ते व्हेरिफिकेशन वता 4 जालो. व्हेरिफिकेशन मागीर सायनींग करता इन्कम दिवपाक सायनींग करतले 5 जाण स्टाफ हे इन्कम दिवपाक आमी घेता कितले ताजेर 25 रुपया घेताले पयलीं, कळ्ळें न्ही. वास्को आसा 100 रुपया, सो पणजे आसा 100 रुपया, म्हापशां आसा 100 रुपया. आमी ती करून तितलेच वाडले तातूंत वाडयलें ना. कॉमन केलां सगळें. चल कॉमन जावनी अशें, कळ्ळें न्ही. फीस टुवर्ड बर्थ सर्टिफिकेट पळय पणजे म्हाका 100 रुपया, वास्को आसा 100 रुपया, मडगांव म्युनिसिपालिटी आशिल्ले 25 रुपया. आमी तें वाडोवन 50 केल्या. हांगा 50% वाडय अशें म्हणटा पूण 50 रुपया केल्या. पूण कंपेरींग टू बाकीची म्युनिसिपालिटी आमी 50% कमी आसा. बाकी सगळ्या 100 रुपया आमी 50 रुपया दवरला, कळ्ळें न्ही. बाकीचें दुसरें फीस टुवर्ड करेक्शन ऑफ बर्थ एंड डेथ पणजे आसा 400 रुपया, कळ्ळें न्ही. वास्को आसा 100 रुपया, मडगांव 100 आशिल्लें आमी तशेंच दवरलां. इनक्रीज केलां अशें तशेंच दवरलां, कळ्ळें न्ही.
इश्यू ऑफ एनओसी पळय इलेक्ट्रीक आनी सिवरेज कनेक्शन आहा ते आमी आमचे 500 आशिल्ले ते आमी वाडून 1000 रुपये केलो. ते रेअर घेता कंटिन्युअस येना रेअर येता कोणी कमर्शियल. हांव तुमकां इम्पॉर्टंट म्हणजे जे बारीक लोकां कडेन कनेक्टेड कॉमन मनशा कडेन कनेक्टेड आहा तितूच गोश्टी सांगता. मागीर इश्यू ऑफ एनओसी फॉर वॉटर आनी इलेक्ट्रीक कनेक्शन हें आमी 1000 आशिल्ली ती 2000 वास्को 2000 आनी आमी आशिल्ली आमची आशिल्ली 1000 आमी 2000 केल्या कळ्ळें न्ही. बाकीचें म्हणटा तूं हे पळय रेडीमेड गार्मेंट्स आतां पळय कॅटेगरी वायज पळयात रेडीमेड कितल्योश्योच कॅटेगरी आहा आनी हें आमी पळय टोटल 4 वरां ती मिटींग चलपाक 4 वरां जाली. 4 वरां स्पेशल मिटींगेक हाजेर डिस्कशन जालें आनी कावन्सिलान अशें डिसिजन घेतलें की कोणाचेर 2-3 जाण कावन्सिलर उलयले बी एकदम वाडत जाल्यार लोकांचें रिएक्शन येतलें. आमी ते युनियनमसली सगळ्यांनी कावन्सिलाक 4 वरां डिबेट करून आमी ते रेट ठरयल्यो. म्हणजे पब्लीक थोड्यांनी म्हणलें ना वाडय 3 पटीन वाडय 4 पटीन वाडय. आतां थोडे विदावट ब्लड रिलेशन ट्रान्सफर कोणें केलें कावन्सिलर म्हणलें 50,000 कर. आमी ते करपाक गेले ना. आतां काल हांवें आयकलां की कितें काल तरी आमकां एडवोकेट एसोसिएशनान आमकां तरी काल लेटर आयलां आनी तांणी म्हणलां की आमचे वाडयलां ते आमी पळय कशें आहा ते म्हणटात खंय की एडवोकेटान ते वाडयलें ते म्हणटा की आमचे तातूंत हातून ना पूण आमचे एक्टा भितर एक्टा बायलॉजा भितर प्रोविजन आसा तो तांकां वाडोवपाचें. आतां तांकां तें ट्रेड वाडपाचें तांकां तांच्यो हाजी फीस करपाचें तातूंत विचार करपाक जाता. कसली फीस ती प्रोफेशनल फीस तांची करपाक जाता. तांकां ट्रेड लेसन म्हण आसना एडवोकेट्स तांकां पूण कशें आसा प्रोफेशन पसून आशिल्लें जाल्यार हे ट्रेड लेसन हें घेवंक जाय न्ही. ही इज युजींग दॅट प्रिमायसी एज अ एडवोकेट ऑफीस अशें म्हणून. सो ट्रेड लेसन हें घेवंकूच जाय पूण ताजेर विचार करूं पूण प्रोफेशनल फीस तरी घेवंक जाय. एक्चुअली करेक्ट घेवपाक जाय. सगळ्यांनीच तर अशें ओपोज करपाक सगळ्यात आपल्या प्रत्येकाक दिसता आपल्या वाडप जावन पूण चलोवप कशें तें. आनी खास करून कोण खंय एलिगेशन म्हाका खबर आहा आतां हें प्रेस कॉन्फरन्स कोणें दवरलें अशें म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता प्रसार माध्यमांनी तथ्य कितें तें जनतेच्या समोर हाडचें. आमी जे कावन्सिलान चलयतात पळय सगळे कॉर्डिनेशन करून चलयतात. हांवें 5-6 दीस हाजेर स्टडी केली. इवन बजट मिटींग आतां आमी दवरतात. बजट मिटींगे 15 दीस जाले आमी फक्त एक शिगम्या 2 दीस जाल्यार आमी मातशी बी दिली. बजटाचेर आमी जवळ जवळ 15-20 दीस आमगे स्टडी केल्या बसून डिटेलान डॉक्टरान कावन्सिलर ह्या बाबतींत भरपूर हुशार आसा. तांकांय घेवन आमी गेला तांचे हांव काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा म्हजे कावन्सिलर ते खंयच्याय पार्टीचे आसूं जाय. हांव तांकां बरोबर घेवन म्हणजे तांचे कडेन डिस्कशन तांचे विचार हे घेवन आमी बजट ठरयलें कडेन कळ्ळें न्ही. अश्यो गोश्टी आसात. आतां जनरल स्टोर पळय जनरल स्टोर आतां जनरल स्टोर दवरात. जनरल स्टोर आमी धाकटो जनरल बारीकसो जनरल आमी म्हणटा पळय हांगा येतले प्रभूच्या दुकानाचेर वचून एक दूद घेवन यो तो तेगे शॉप कितलें आसता 20 ते 22 करोड आसता. व्हडलो जनरल स्टोर आहा ताकाय रेट सेम. आमी हे कॅटेगरी वायज केलां की व्हडली ज्यो प्रिमायसीस आसा धाकटे हांगा कॅटेगरी वायज अप टू 20 स्क्वेअर मिटर म्हणजे 2500 दवरल्या. अबावट 20,000 पर स्क्वेअर मिटर कितें तरी वाडोवपाचें 50 रुपीज वाडोवपाचें हें प्रोविजन दवरलां कळ्ळें न्ही. मागीर आनी सुपर मार्केट आसा पळय टी स्टॉल आहा. आतां टी स्टॉलाचें आमी अशें तशेंच कॉमन तशें दवरलां 2000 बेजीक 2005 आसा तीच दवरल्या. फाल्यां समज व्हडलें रेस्टॉरंट येतलें जवळ 100 स्क्वेअर मिटराचें तातूंत वचलो रेंट व्हडलो रेस्टॉरंट ताकाय तीच लावपाची. पळय एक गोश्ट लक्षांत धरात कसली गोश्ट घाई करप न्ही म्हाका जाल्यार योग्य दिसता. करता जाल्यार कॉन्क्रीट करपाक जाय माती घालून करपाची ना अशें म्हजें तरी प्रामाणीक मत आसा. कॉन्क्रिटींग करपाक जाय. कॉन्क्रिटींग म्हळ्यार कॉन्क्रीट घातले कारणान तें घडता वणत. मातयेचें वणत चुन्याचें वणत हेका डिफरन्स आसता. करता जाल्यार कॉन्क्रिटींग करपाक जाय. आमी तांचो रिपोर्ट येवन गांधी मार्केटाच्यान न्यू मार्केटाच्यान टोटल तेजे सर्वे जाले कडेन प्रत्येक वचून प्लस तांची भायली सर्वे चालू कडेन आमी तांकां म्हणलां की एटलिस्ट गांधी मार्केटाची आनी न्यू मार्केटाची सर्वे जो जाला पूर्ण हो आमकां ह्या विकाक तुमी एंड पर्यंत सबमीट करा. बाय 31 मार्च म्हळ्यार हाजेर सारकें टोटल दिले. खुबशे लूप होल्स आसा. हांव म्हणना हांव कोणाक ब्लेम करना कित्याक प्रत्येक वेगवेगळ्यो डिफरन्स आतां ट्रेड लायसन पळय आतां आमी आज पर्यंत जितले आमी जवळ जवळ 1-1.5 म्हयनो जालो
म्हणजे 4 इन्स्पेक्टर फिल्डार वता सगळं हांव ताका टार्गेट दिलें कंपल्सरी 10 प्रिमायसीस तुमी आयडेंटिफाय आनी त्या प्रमाणे ते करतात. आतां आज पर्यंत जो रिपोर्ट आयला पळय तातूंत 45% लोक ट्रेड लायसन धंदो केन्ना चलता मरे. हांव नांव घेना, बरे लोक धंदो चलयतात. तातूंत खुबशीं कॉम्प्लिकेशन आसात. कॉम्प्लिकेशन कशें आसा, फॉर एग्जाम्पल दामोदर शिरोडकर दिपक देसाया कडेन तागे शॉप हांवें भाड्याक घेतलां. पयलीं घेतालो आनी 10 वर्सां 20 वर्सां पयलीं तेजे कडेन भाड्याक घेवन चलयलां. आतां तो म्हाका तें लीज दिवपाक सोदना, कित्याक हांव तो तेजें एक्सपेक्टेशन म्हजे कडेन भाडें वाडोवचें. हांव तेका वाडोवपाक म्हाका परवडना म्हणून भाडें वाडयना, कळ्ळें न्ही. हांव तें चलयता. तो आतां म्हाका तो लीज एग्रीमेंट रिन्यू करना. तो लीज हांव तो तसो इलिगल चलयता. अश्योय कॉम्प्लिकेशन आसा. ताजेर आमी लिगल एडवायस घेता की ताका सद्या पयलीं टेम्पररी आमी इट इज अ लॉस ऑफ रेवेन्यू टू म्युनिसिपल कावन्सील. आमी ताका बरें टेम्पररी दिवपाचें, तो कोण चलयता ताका टेम्पररी ट्रेड लायसन दिवपाचें आनी इन केस तेजे कडेन एफिडेवीट घेवपाचें. कितें कॉन्ट्रोवर्सी जालें वी हॅव टू क्लोज दॅट इमिजिएटली. आतां तो चलयता. आतां ही कॉन्ट्रोवर्सी आहा. आतां पळय कारो कॉर्नर शॉप आसा हें न्ही, कपड्याची शॉपां, ताजेर नेक्स्ट बिल्डींग आहा पळय तांकां कोणाक ट्रेड लायसन ना. कित्याक दर इज अ डिस्प्यूट बिटवीन ओनर आनी हे. आतां मेटल आयदनकाराची शॉपां आसा, म्हजी वोटर ते म्हाका फायली पसून म्हजे कडेन हाडून दवरल्या ट्रेड लायसनाची करून. आमकां दिवपाक मेळना, कित्याक लीज एग्रीमेंट ना तांचो, ओनरा कडेन लीज एग्रीमेंट ना. अश्यो कितल्योश्योच देर आर डिफरंट केसीस आसा. ह्यो केसीस कॉम्प्लिकेटेशन आसा. हांव म्हणना 45% जे कोण लोक उरता पळय विदावट ट्रेड लायसन, हे 100% तांचे कडेन लीज एग्रीमेंट आसा आनी ट्रेड पर्पजली घेवन आसा. तातूंत 20% अशे लूप होल्स आशिल्ल्यो केसी, म्हणजे डिफिकल्ट आशिल्ल्यो केसी आसता. ते आमी ताजेर सोल्युशन येता. पूण कितें करता जाल्यार आमी टायम वतलो. आतां सिस्टमूय केलें आमी 15 दीस पयलीं. जी कोणाक ट्रेड लायसन ना ऑन द स्पॉट म्हाका सीओन तांकां फॉर्मेट करून दिला. शोकॉज नोटीस ऑलरेडी टायप केलो, सायन मारून थंयच्यातच शोकॉज नोटीस दिवपाची. तो आनी अशें केल्यार आमकां फायदो जालो की लोक येतात, आपली डिफिकल्टी सांगतात. तुम्ही काय त्याचे सोल्युशन काढू शकणार नाही. सोल्युशन काडटा न्ही. वी हॅव टू टेक लिगल एडवायस. बेसिकली यू विल रेक्टिफाय द इशू एंड देन इम्प्लिमेंट इट. काय तुम्ही इम्प्लिमेंट करतले खंयचे सगळे इश्यूज जे सबनेटिंग इश्यूज आहात तुमच्याकडे काय करपाक जाय ना तूं लायसन्स घेवपाकच जाय. ना each and every person who is doing the business, he has to take the trade license घेवपाक जाय. What I am saying, there are some difficulties between owner and tenant. As I told you just now, तुवें समज एक कोणा संतोशाक शॉप भाड्या दिलां, 20 वर्स पयलीं दिल्लीं, 10,000 5,000 दिल्लें. आतां मार्केटाचो व्हॅल्यू वाडले का तुजें एक्सपेक्टेशन आपल्या आतां 10,000 भाडें येवपाक जाय. संतोश म्हणटा आपण 25 वचतले, तूं आतां सडनली खंय वाडवतो का भाडें? आपण वाडयना. तुवें कितें केलां 10 वर्स ताका लीज एग्रीमेंट रिन्यू केलेंच ना. संतोश दुकान चलयता, तूं भाडी काडूंक शकना आनी आतां ट्रेड लायसनूय घेवना. सच केसीस वी आर आयडेंटिफायींग, वी आर टेकिंग एडवायस फ्रॉम, आमी लिगल एडवायस घेतात. सो ताका कितले परस आमी कशें दिवपाचें, एफिडेवीट तेजे कडेन एफिडेवीट घेवपाचें आनी ताका सद्या बिजनस करपाक दिवपाचें. सिन्स तुमचे भितर कितें कॉन्ट्रोवर्सी रिजॉल्व जायना. फाल्यां कितें आहा, फाल्यां आमी ताका दिलें फाल्यां ट्रेड लायसन विदावट टेकिंग ओनर इन द कॉन्फिडन्स, आनी फाल्यां समज तुवें आमचेर कितें तरी एलिगेशन केलें, कितें तरी केलें, दॅट बी ऑल्सो थिंग. बट सच केसीस आर मोर. दे आर डुईंग बिजनस विदावट टेकिंग ट्रेड लायसन बिकॉज दे आर इंटरनल कॉन्ट्रोवर्सीज बिटवीन द ओनर आनी हे. सपो कलेक्टर तुमकां पयशे करया, सपो कलेक्टर पयलींचे कितें जालें इन्वेस्टिगेशन केला की तुमी ते सपो कलेक्टर तो लाकूड घेवपाक न्हू. पयलींचो पयलीं सब कडेन आमकां कितें आसा, तो आमगे पेमेंट बी कितें करपाचें उरला, कितले 35 lakhs. आमी करस्पॉन्डंट केलो ताजे कडेन, पळयता कित्याक कोविडा टायमार म्हणटा. योगेशा मॅटर कितें जाला? कोण योगेश? 17 लाख योगेश चालू आहा मरे. कितें पेमेंट केला तेणी? पेमेंट सद्या कांय घेवन ना, पूण सगळें ताजे हे बी घेवन सगळें चालू आसा पळय सगळें. विदीन अ मंथ ताजें सगळें सोल्युशन जातलें. योगेश शेटकाराचें मरे विदीन अ मंथ चालू जातलें, ऑलमोस्ट येतलें. पळय कशें आसा योगेश शेटकारा बाबतींत कशें आसा. हांव पयलीं सांगलां, आतांय सांगता, ताका टर्मिनेट करून ताका सस्पेंड करून आमकां कांय फायदो ना. तें सगळें मागीर करपाक. वॉट वी वॉन्ट मनी. आनी इतलें एश्योरन्स दिता हांव सामको ठाम रावता की पयशे आमी रिकवर करतले ते करतले. आतां परिस्थिती कशी आसा ताजे बाबतींत परिस्थिती अशी आसा की आमकां ते कितले 13 लाख दिवपा न्ही तो, तेन्ना आमकां 13 लाख जाल्यार आनी कोणाक 13 लाखां चड टोपी घालची पडटली. अशी परिस्थिती ताजे घरा घर पळय ताजें रेंट सॅलरी दिवपाक रेवेन्यू ना म्हणटा न्हू, तो आत्तां म्हणटालो न्हू. कितें स्टार्टेड दीस प्रेस कॉन्फरन्स
2.5 crore रेवेन्यू सॅलरी दिवपा जाय म्हणटा आनी कितें आहा म्हणटा सो हें रिकवर जावपा जाय न्हू बेगीन डेफिनेटली वी आर ट्रायिंग डोंट वरी वी विल रिकवर दॅट खंयच्याच अपप्रचाराक बळी पडनाका थोड्यांचें कामूच तें आसता कळ्ळी आनी जे कोण उलयतात न्ही म्हजे कडेन उलयतले पळय चेअरपर्सन दामोदर शिरोडके काम करपाची स्टायल वे हांव सदांच पब्लिसिटी घेवपाक केन्नाच काम केलें ना हांवें म्युन्सिपालिटीचे बिल्डिंगेक पेंट मारला सगळे लोक उलयताले सगळे लोक येताले कितें बिल्डींग पेंट मारा पेंट मार हांवें फुक्या तोंडान कोणाकच सांगलें ना की हांवें म्हज्या आमदाराच्या आनी म्हजे सगळे स्टाफाच्या म्हणजे कावन्सिलरच्या म्हणजे स्टाफ सगळ्यांनी एफर्ट केले चीफ ऑफिसरान एफर्ट केला एफर्ट सगळे MEO सगळे म्हणजे कलीग कावन्सिलर VCP सगळे कावन्सिलर सगळ्यांनी एफर्ट करून कावन्सिलर पेंटिंग केलो पण आमी केन्ना क्रेडीट घेवपाक गेले ना हांव अडेच वर्सां ह्या कदलाच्या बदला हांव खंयच्याच गोश्टीन क्रेडीट घेवपाक गेले ना क्रेडीट घेवप स्वता तुवें प्रेसाक सांगप कितें फेसबुकाचेर घालप व्हॉट्सॅपाचेर घालप आनी क्रेडीट तें काम हांवें आज पर्यंत केलें ना कळ्ळें न्ही दुसऱ्यान म्हणपा जाय वा हाणें बरें केलां हें दुसऱ्या कडेन वा येवपा जाय आतां कांय लोक एलिगेशन करतात आमी कितें समजतात आमी राजकारणांत आशिल्ल्या कारणान ह्या राजकारणांत ते कोणाच्या अगेन्स्ट उलोवपाचे एक भाग म्हणून आमी वगी रावतात म्हाकाय खबर आहा कोण कोणाके पांय कितले उदकां आमकांय खबर आहा पूण कितें आहा तें उलोवन ताजेर उलोवन फायदो ना पूण एवढे हांव हेसान नोंद व्हिडिओ पळयता की आमदाराचेर टिका कोण करता हाजेर कोण करता ताजेर कोण करता आमी टिका करपाचें टिका करना जाय म्हाका खरें सांगू तुका सगळे आमदार कॉपरेट करतात सगळे आमदार कॉपरेट करतात उलयतले जाल्यार खूब आसा पूण सगळें उलोवन फायदो ना